बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 116 पहिली आणि दुसरी ओळ. Psalm 116 verses 1 and 2. हालेलुया. हांव सर्वेस्पराचो मोग करता, कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकली आनी हांवें ताका उलो मारलो. त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो. वैमगचनो, आमचो देव आमचे मोदें आमचे सुवें आसा. आमची विनवणी तो आयकता. आमच्या मागण्याक आमी ताका उलो मारतना आमकां कान दिता. तर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर हजर जावच्या आमच्या सुमयाक आमी पळोवया, ताका मेळया, दिंबी घालया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया आनी मागया. C1 page 86. गावया आमी गीत C1. आयल्या तुझ्या दारात, दर्शन दे सौम्या बोधा. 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 दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, दिंबेर आयल्या तुझे मुखार. हाडला मोग जावन काळजा रुपा, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारात, दर्शन दी सौम्या बोधा. आयल्या तुझ्या दारात, दर्शन दी सौम्या बोधा. सुमयाक आमी मेळोवंक आयल्या, ताची सवय वयर करसूंक आयल्या, आमची मागणी मिटोवंक आमी आयल्या. आमचो उलय ताका आमी समर्पण करूंक आयल्या. तो आमकां मेळोवंक आयला. ह्या पवित्र सक्रामेंतान उड्या रुपाक आलकरोस हजर आसा. कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान तो हजर आसा आनी तो आमकां आयकता. आमची मागणी तो स्विकार करता, आमचेर दिश्ट घालता. ताच्या हजरपणांत आमी रावया, ताचेर दिश्ट घालया, ताका आराधन मान आनी महिमा आमी दिवया. तू आमचो सोडवंदा, पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो सोडवंदा, पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारात, दर्शन दी सौम्या बोधा. आयल्या आयल्या तुझ्या दारात, दर्शन दी सौम्या बोधा. दर्शन दी सौम्या बोधा. दर्शन दी सौम्या, दर्शन दी सौम्या बोधा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन तुका सौम्या, महिमा आनी मान तुका आमकां मेळोवंक आयल्या. आमचे सवय सदां काळाच्या हो पवित्र संक्रामेंतांत उड्या रुपाक हजर आसच्या आमच्या सौम्याम. जैते वन तूं सर पदवेदार, देवांचो देव रायांचो राय. तुका जाव मान, तुका जाव आराधन महिमा, आता आनी सदां सर्वदा.
हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तन 116 12वी 13वी आणि 14वी ओळ. Psalm 116 verses 12, 13 and 17. देवाचें उतर आमकां सांगता. सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं. सोडवणेचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव काडटलो. सर्वेस्पराक हांव अर्घां बलिदान भेटयतलो आनी ताचें नांव हांव काडटलो. वैमगाळ भावा आनी भयणी, एक घडीभर जेजूचेर आमची दिश्ट आमी घाल्या. भोव पवित्र सक्रामेंताचेर सुमयान आमचे थंय सभार उपकार केल्ले आसात. सुमयान आमकां ह्या आदल्या काळार म्हणजे क्रिस्त जयंतीच्या काळांत काल पर्यंत तो क्रिसमस असो, संतोष, ताच्या जल्म असो, ताचे सोडवणे असो, आनंद भोगूंक ताणें आमकां दिला. आतां आमी सादो काळ सुरू केला आसता. हरी एका काळा आनी वेळा सुमी आमचे थंय विश्वासी जाला. आमच्या गरजांत तो पावला. आमची मागणी ताणें आयकल्यान, आमच्या सुतेक ताणें कान दिल्यान, आमची बोब ताणें आयकल्या. सुमयान केल्ल्या उपकारांक आज ताका आमी कितें फारीक करचें. गरगां होगळापाचें बलिदान ताका आमी भेटोवचें हेंच ताका मानता. ताचें नांव आमी काडचें, आमच्या वंठार सदांच आसचें. त्या सुमयाक आज आमी अर्घां दिवया, अर्घां होगळापाचें बलिदान भेटोवया आनी संगता मेळोन ताची स्तुती करून आमी गावया. गीत आमच्या कोंकणी भक्ती गितांत ही 38 पेज 214. सगळ्या काळजान सुमया तुका नावाडटा, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळटा. तळी भेटून आमी गावया. सगळ्या काळजान सुमया तुका नावाडटा, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सुमया तुका नावाडटा, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. ओय सुमया, आमचें म्हणलें कितेंच ना. सगळें तुजें देणें जावन आसा आमचें जिवीत. आनी जें कितें आमकां ह्या जिवितांत दिलां तुजें तावन आमी घेता. तुवें केल्ल्या एक उपकारांक आमकां दिल्ल्या जिविताक, तुवें आमकां दिल्ल्या सोडवणेक, उल्हासाक, आनंदाक आज तुका अर्घां दिता, हांव स्तुती करता. आमचे हे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच नाही आमी तुजे विणे. आमचे हे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच नाही आमी तुजे विणे. अर्गां तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सुमया तुका नावाडटा,
सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळता अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. वैसम्या तू आमची मागणी ऐकताय, आमकां संतोष लाभयताय. आमच्या सुखा दुखान कश्टा संकश्टान तू आमचे सवे सदांच आसाय. आमकां मेळोवंक येताय. आमी चिंतनांतल्या घडये आमकां कोणून आदार ना, आमकां कोणून समया समजोवची ना, तरी तूं आसाय. तूं आमकां मेळटाय, आमकां धैर्य दिताय, बळ दिताय, खुरपा दिताय, चलोवन व्हरताय. तुजो सांगात सदांच समया आसा. ह्या खातीर तुका आमी आज दिन वसा तुजी स्तुती करता. तुका आमी अर्गां होगळपाचें बलिदान बेडिता समया. मागणे आयकाताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. मागणे आयकाताय, संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय. अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. सगळ्या काळजांचो मिया तुका नावाडता, सगळ्या मौनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गां तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. समयार गाणे उगलाप तुका महिमाने वंदन तुका अर्सिल्लोतून सा. तुवें केल्ल्या एका उपकारान समयास तुका अर्गां उगलापाचें बलिदान बेडिता. तुका स्तुती करता, तुजें नांव वाखणता, दीन वसा तूं आमचो समय म्हणून आमचे समय आसाय, जियेताय, वस्ती करताय. आमची मागणी तुवें आयकलाय, जायते उपकार तुवें केल्याय म्हणून आमी वळखून तुका जावं स्तुती, तुका जावं समया महिमा, तुजें नांव अर्सिल्लें जावं. हालेलुया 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 हालेलुया. पळय आमचो सुमी आमचे सवयेन सदां काळ आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी हो एक अपुर्बायेचो विशय नियाळूंक वता. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत पयलो अवस्वर पयली वळ तावन 8वी वळ. 1 Samuel chapter 1 verses 1 to 8. आमी थंयसर कितें पळयता एल्काना विशयांत आनी ताचे दोगी बायलां विशयान. एकलेचें नांव हन्ना आनी एकलेचें नांव पेनिन्ना म्हणून. पेनिन्नाक भुरगीं आसलीं पूण हन्नाक भुरगीं नासलीं. ती वांसडी जावन आसली, देखून पेनिन्ना हन्नाची निंदा करताली, तिका चिडायताली आनी तिची केळकुळां ती करताली, तिका केणताली. पूण एल्काना तिचो पती मात्र हन्नाचो विशेष मोग करतालो. आनी एल्काना पेनिन्नाक आनी ताच्या भुरग्यांक एक एक वांटो दितालो,
पूण हन्नाक मात्र दोडो वांटो दितालो. पूण तांकां भुरगीं नातली म्हणून त्या कश्टांत ती देवान तांकां सांडूंक ना. पळया त्या कश्टांत, त्या केडण्यांत वा त्या नाली सायंत सयत पेनिनान तिची केडण्यो निंदा आनी कितें अपमान केलो जाल्यार देवान मात्र तिका सांडलें ना. उपरांत आमी मुखार आयकता तांकां एक भुरगोय जालो. एल्काना आनी हन्नाक जाल्लो भुरगो व्हडतो जालो. तो सामुएल प्रवादी तो जालो. वय मगाळ भवा आनी भयणी, आमच्या जिवितांत सबारपोटी आमकां असली परिस्थिती येता. आमच्या जिणेंत सूख आनी दूख आसा आनी सबारपोटी कश्ट, अपमान, निंदा आमकां सोंसीचे पडटा. देवाच्या मोगांत वा ताच्या मिसावांत आमी आसतना आमच्या जिवितांत सबार जाणां सबारपोटी संवसार वा थोडे बडी मनशां, थोडे बडी आमचींत मनशां आमकां समजनात. आमची अपमान, निंदा आनी सबार तरांनी आमकां कश्ट दितात. तरी देव हर एका घडये आनी वेळा आमची सवय आसा. तोच आमकां आदार दिता वा आमकां कोणा मुखांत म्हणी आज हन्नाक पेनिना निंदा वा केळकुळां करतली जाल्यार एल्काना तिचो पती मात्र विशेष आनी दोडत्या रितीन मोग करतालो. उपरांत देवानी तिची दया केली. थंय आमी आज नियाळटाव समजताव. तशेंच देव आमकां ताच्या मोगांत आशिल्ल्यांक, ताचेर विश्वास दवरतल्यांक, ताचेर पातयेनी दवरतल्यांक, निरंतरी ताचो आदार सोदतल्यांक तो आमची सुवेंच आसा. आमकां सांगात दिता, आमकां धैर्य दिता, आमकां बळ दिता, आमची मागणी आयकता, आमच्या उल्याक तो खाण दिता आनी आमकां मेळोवंक तो येता, बोरीं करता, आमकां जाय अशी भलायकी, संपत्ती, आशिर्वादां दिता. देखून आमी देवा विरोध कितेंच चिंतिना, दुबाव करिना, शीण वसारिना. जायते बडी अशें बघता आमी मागोनी कित्याक आमकां मागिल्लें मेळोवंक ना म्हणून. तर मागचें कित्याक? जायतीं सवालां आनी दुबाव. तरी मगळ बाबा आनी म्हणी सगळें ताका दिवन ताच्या हातांत सगळें भेटोवन आमी मुखार वेतना देव आमच्या आदाराक येवचें, आमकां जैत दिवचें, ताच्या जैतान वांटेली करचें तो तें आमकां समजता. तरी घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या सक्रामेंतांत आसच्या जेजूचेर आमची दिश्ट आमी घालया. तो आमकां आपयता जशें एल्काना आनी हन्नान केलें. देवान तांची दया केली. ही सगळी निंदा, अपमान आनी केडण्यो सगळ्यो ताणें खाण घेवन ते सगळें बेसांवांनी ताणें भरतलेलें. आज आमचे कश्ट, आमची मागणी देसावां, आमच्या कुटुंबाची जायत्या तेंपांतान आमी मागून आसा, अजुनूय आमकां जाप मेळूं ना म्हूण बगता तीं सवालां, ते दुबाव सक्कळ ताका भेटोवया. ताच्या मोगांत आमी रावया, ताचेर दिश्ट घाल आमी मागया, ताका आमी घट्ट धरया, सांगया तुज्या मोगांत हांव रावतां सुमया. तो आमकां सांगता म्हज्या मोगांत तूं राव, तूं जिये बाळा, आपय म्हाका जिणेन तुज्या. E37 पेज 129. E37 आमचें समर्पण करया आमी. म्हज्या मोगान तुमची ये बाळा, आपय म्हाका जिणेन तुज्या. तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपान दिता विशे म्हज्या. म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा, आपय म्हाका जिणेन तुज्या. तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपान दिता विशे म्हज्या. संवसार सांडीत तरी, मनीस खेडीत तरी, हांव तुका केदीं सांडिसोना. नेण्ट्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी, हांव तुका केदींच विसरसोना. म्हज्या मोगान तुमची ये बाळा,
आपय म्हाका चिनयेन तुज्या समेयाक आमी आपोवया, पळोवया तो आमचे सवेंच आसा, आमच्या कश्टांत आसा, आमच्या दुखांत आसा, संकश्टांत आसा. रडतल्यांक बुजवण तो दिता, ताका उलो मारतल्यांक तो आयकता. आमची मागणी ते सवां सगळी तो घेता. आमचे कश्ट संकश्ट तेय तो घेता. आमची गंत बेजाराय तेय तो काढता. तो विश्वासी देव, तसो मोग विश्वास सकट ताका भेटोवन ताचेर दिस दिश्ट घाल आमी मागया, समर्पण करया आमचें. सर्वेस्पर देव हांव तुजो, दर्यो दयाळा येसो, रडतेल्यांक बुजवून दिवचो, सर्गी वाटेन चलोवचो. पर्वस्थान सोडी तरी दोंगर जर हलती तरी, विश्वासी मोग हो मुजो, केदींच तुका सांगचो ना. म्हज्या मोगान तुमची ये बाळा, आपय म्हाका चिनयेन तुज्या, तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपान दिता विशेव म्हज्या. वय सकट समेयाक दिवया, सर्वस्व ताका भेटोवया. कितेंच आमी बाकी दवरिनासतना, फाटीं करिनासतना, लज्जनासतना, भियेनासतना, खावचें नासतना, सकट संगती आमच्या जिवितांतल्यो, आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमच्या मोगाच्या मनशां, ज्या कोणा खातीर आज आमी मागता हांव सुमैसा, जावं आमच्या भुरग्यांक, जावं युवसनां, जावं काजारी जोड्यांक, एकसुरी प्रायवंतां, घरांत अस्वस्थ पिडेंत संकश्टांत आसतलीं, जायतीं जाणां बांदपासांत गुलामपणांत देवसराच्या ह्या संवसाराच्या वशाक बली जाल्लीं आमी भेटोवया तांकां. सुमयातय आमकां सुडका आसा. सुमी आमचे सुवें इमानुएल देव जावन आयिल्लो आमचे सुवें सदांकाळ रावच्या. आज पवित्र आत्मे आमकां आमचे थंय जियोवचो तो वस्ती करचो आमकां धैर्य दिता, आमकां तो बळ दिता, कृपा दिता. सुमेसां खातीर आमी मागया. ज्या कोणाय आमचे कडेन आज मागणें विचारलां, जांकां मागता म्हूण आमी बसयलां, तांचो उडास करया. विविध राष्ट्र कितें आज झुजां झगडीं वा भियाचीं वातावरण, ती काळकी मोडां आसा ती पयस वचों, शांती समाधान स्थापन जावं म्हणून राष्ट्रां खातीर, फुडारां खातीर मागया. पवित्र सभे खातीर, बेस्पा खातीर, बाब साहेब, गवळ्यां खातीर, यासाक धार्मीक भाव भयणी, मिशनरी, ह्या म्हयन्यांत आमी विशेश सरान मागता. मिशनरी खातीर विविध जण सुवार्थ परगट करतले, सुवार्थेचें काम देवाचें रास बांदून हाडचें, निरंतरी दीस आनी रात कळमीत नासतना वावर करचें भेटोवन दिवया. आमच्या ह्या मंदिरा खातीर मागया. हांगासर अशें आसा हर एक भाव भयणी, हे मंदिराची हर एक योजना, कामां, परमिशन्स जे आमकां जाय, रेतिऱ्यो आमच्यो विविध मुखल्या कन्नडा रितीर, ताच्या उपरांतली कोंकणी आनी ताच्या उपरांत प्रायवंतांची विशेष रितीर हर एक योजना आमची कामां सुमयाक भेटोवन दिवया. हांगासर जायतीं थेसांवां आयल्या, सबार आनी आमचे कडेन मागणें विचारलां, जांकां मागता म्हूण बसयलां, दीस आनी रात रडोवन म्हणलें बरी मागून आसा. सुमी आमकां पळयता. कश्टांतल्यान वडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताचे कश्ट हळू केले, ताची बोब आयकली म्हणटा किर्तनगार. आज सुमी आमकां पळोवं, सुमी आमचेर दिश्ट केलो, ताच्या मोगान, ताच्या कृपेन, ताचे दयेन आमकां तो आपडूं बरी करूं, आमचीं दुकां पुसून काडूं, ताच्या मोगांत आमी रावया. हजरपणान मागया आमी. बाळा तूं रडताय कित्या, हांव तुजे संगी आसा,
भावार्थान उलो तुमार रडणे तुझे ऐकता डोळ्यांतली तुझी दुका तडवम नुजो ती मुझा मोवाळ मोगान हांव तुका आरायता गोपान मुझा मोगान तुमची ये बाळा आपय म्हाका चिनयेन तुझ्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या संसार सांडीत तरी मौनीस खेंडीत तरी हांव तुका केदीं सांडिसोना नंत्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी हांव तुका केदींच विसरसोना म्हज्या मोगान तुमची ये बाळा आपय म्हाका चिनयेन तुझ्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव मोच्या दोन्ही हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सुमे आमचेर सोर आमच्या त्या बेसांवांचे बेसांव सोर तांच्या बांदपास बंदड्यांतले आमकां सुटका दी तुझ्या नांवान सुम्यारी एपिडेशिरतान वायट रतान कश्टान संकश्टान आमकां निवार तुझ्या नांवान हांव एक आत्मे थोडे आत्मे तुझ्या राजाचे न्हय आसले आमचे थंय आमच्या घरांनी जाग्यांनी ह्या संवसारान विविध राष्ट्रांनी फुडाऱ्यांत वा कोणाय ते काम करतात ते सगळे तुझे नावे या घडये सगळे बंदिसांव जे कितें आमी बेडयता सांडता ते सगळे बंदिसांव तुवें नास केले हरी एक कोडे कोण समया देवसराची कामां त्या खुर्सार तुज्या कुडीन तूं आमची बातकां ववयली तुज्या गाया वरवीं आमकां बोरी केली समया आस्ती कृपा आमचे थंय वळोवं तुजेर पाती येवन आयिल्ल्या तुका उलो मारचे हरयेक तांच्या घरांनी कुटुंबांनी देसांवांनी मागण्यांनी वळोवं अशें आमी समया तुका वळखोन तुजें दान करपा सोन बरी सांग आनी तुका महिमा दिवंक आमकां फाव कर हे मागणी हांव करतां तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन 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 सुम्याक आज आमकां समर्पण करता आसतना ताची कृपा आमी मागतना आमी उडास करता हांगासर आयिल्लीं त्या सवा जल्म दिवस आचरण करची 80th बर्थडे लॉरेन्स पिंटो सस्तान अल्फोन्स लोबो डोनेल कोरेया मुल्की तशेंच लियाम क्विनी कलिना बॉम्बे काजाराची एनिवर्सरी 29th वेडिंग एनिवर्सरी फ्रेडरिक आनी फ्लोरा थावरो लेस्विन पिंटो आनी विनिशा डिसोजा फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी उर्वा संगीता आनी डिक्सन डिसोजा कुळूर 11th वेडिंग एनिवर्सरी प्रशांत आनी सुनीता डिसोजा न्यूझीलैंड अर्गांची तेसवा एवलिन कुएल्लो आयडा रोजारियो आनी लॉरेन्स रोजारियो सांतुनीच्या मानाक संडलेली वस मेळ्ळे खातीर लेस्ली आनी लोविना पिंटो उर्वा विल्सन डिसोजा कानेजार ऑसवर्ल्ड सर उपकार ताका लाभलेले खातीर तांचे सुवे आमी देवाक आसर्गां दिता विशेष तेसवां खातीर आमी मागता मेलिशा सेक्वेरा कुटुंबांत आशिल्ल्या मनीश आनी प्रितिका बद्यार तांच्या लग्नाच्या सर तयारेक आनी तांणी बऱ्यान सक्रामेंत जोडचे खातीर स्पेशल इंटेंशन बाय सेलेस्टिन जैन गुड प्रपोजल निखिल पिंटो दुबाय तशेंच रिना मॅकनॉयल डिसोजा तांचे फ्लॅट कान घेवन सैतीं कामां जाल्यान तांकां बँकाचे लॉन मेळोवन सर तांची तेसवां सर तांची कामां वेळार जावन तांकां तें फ्लॅट मेळचे खातीर विशेश सरान मागतात रोहन अल्मेडा हिलिंग ऑफ हिज आईस उडास आमी करता देवादीन जाल्ल्यांचो फिलिप डायस विक्टर आनी रुबी डिसोजा लुदिना मोंतेरो आनी मायकल कोन्सेसाव शांती नोरोना आनी कुटुंब पुलगंतल्या आत्म्या खातीर कुडियाळटावन विल्मा स्टॅनी फेर्नांडीस लोबो आनी फेर्नांडीस कुटुंबांत सरलेल्ल्या खातीर संतोष पिंटो डिसोजा आनी अराना कुटुंबांत सरलेल्ल्या खातीर रीना प्रकाश डिसोजा किरें
कुटुंबां सगळ्या संध्या खातीर फेलिसिटी सुजा मुल्की, विक्टर मेंडोन्सा उद्यावर, मेंडोन्सा कुटुंबां सगळ्या संध्या खातीर रॉनेट मेंडोन्सा उद्यावर, लॉरेन्स मेंडोन्सा बेळवाय, विल्सन डिसोजा कुटुंबां सगळ्या संध्या खातीर काणेजार, हेझल डिसोजा कुटुंबां सगळ्या संध्या खातीर सदागट्टे, जोसेफ कोर्डेरो आनी कुटुंबां सगळ्या संध्या खातीर मेरी कोर्डेरो, नवदीन जोसेफ वेस्ली डिसिल्वा बँगलोर, नवदीन बेनेडिक्ट लसरादो, झेवियर पीटर लोबो, तशेंच रिचर्ड मस्करिनस लोवर बेंदूर बँगलोर. ह्या संवय आमची मागणी भेटोवन सुमयाचें बेस्ट हांव आमी सोन घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. We praise you, Jesus. We praise you, Father. We praise you, Holy Spirit. Yeah, I'm Diona Mendonça and I've come from New Zealand. Here I have learned that prayer is more than words. It's a belief and it's something that we all should have. I've learned that the Holy Spirit is with you in all of your good works. So as I leave from here today, I wish to keep all the things that I've learned in all the teachings and apply it so forth in my days to come. All I need is belief, prayer, and the Holy Spirit wherever I go. As I leave this, I would like to tell you all that God doesn't want your perfection, but He wants your attention. Hallelujah. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. Hi, I'm Rolfan. I'm Bendur Firgajeso. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आम्ही लाईक व्हेरी रिसंटली आम्ही स्टार्ट केले अशें रेतेरे वचूंक आमी एका दिसाचे अशें वेताले तो कोट्टू अशें थोडे पटी गेल्यात आमी ब्रदर साजीद आल्ले कडेन या ब्रदर प्रकाश तांणी बिकरना कट्टे येताना आमी गेल्यात आणि हातान तुझ्या तेतेलेस्ताय रिंग आसा वय आमी ते वय लास्ट इयर आमी रिट्रीट केल्ली 26 to 28 इडुकी आमी थंय गेल्यात तशें वय मागण्यांत म्हळ्यार वय आमी आमकां टायम ना बिजी म्हणून तशें इल्ले ट्राय करचें मागणें करूंक खंय जाता तें खंय रेतेर करूंक खंय जाता तें आमी ट्राय करचें तशें रेतेर बरी जाली मस्त अनुभव जालो सो रेतेर कित्याक करची तुमी आमी रेतेर अशें आमच्या बरेपणाक आमी बावडटात घट जावंक बरोवसो मेळटा बावडो मेळटा सकत मेळटा वय आमच्या भुरग्यां पासून चेड्या पासून इल्लें मागचें चेडे हुशार ना तशें ताका देव बरें राखून दी आनी आणखी चड करपा दिता बळ दिता Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. हालेलुया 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 हांव हांगा 20 वर्सां पयले हांव एकलोच आयलो रितीर एक ब्रदर आमी जेरी पदऱ्या बसतना आयलो थच्या उपरांत हांव येवंक नासलो थच्या उपरांत म्हाका काजार जालें 2013 थच्या उपरांत आतां हांव पयले फावटी फॅमिली समेत हांव रेतीरेक आयला म्हाका मस्त बरेंपण जालां त्या टायमार म्हाका बरेंपण जालां हांवें साक्ष दिवं नासली तशें म्हाका आज म्हाका साक्ष दिवंक अवकाश करून दिल्या खातीर धन्यदेवाक हांव अर्घ दिता आज म्हाका म्हज्या भुरग्यांक बरेंपण लाभलां आज 3 दिसांनी हांव हांगा आसलो केदाले म्हाज्या भुरग्यांक पिडा येवं नासली ताका उसमोडेची पिडा एकल्याक आनी एकल्याक ताचे ब्लडांत WBC सर्ड जावचे ते आज ताका कोंकली केदाले आसली खाली ताका कोंकली आसलेली एक दिसा आयल्या दिसा म्हाका हांगा कोंकली आसली आतां 2 दिसां तावन ताका कोंकलीत ना ताका देवाक हांव अर्घ दिता काल जाता Hallelujah, hallelujah, हालेलुया हालेलुया अर्गां जेसू होगळाव जेसू जय जय जेसू हालेलुया I'm Florina D'Souza. I've come for this retreat along with my husband and my son. व्हेरी गुड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड I had a desire. I would always watch this adoration at home, and I always felt the desire that one day I should go for this retreat at Mulki. And I thank the Lord for giving me this opportunity and that I've come here. I praise and thank the Lord. The retreat was very wonderful. All the preaching, all the talks on confession, on the inner wounds, how to get the healing of our inner wounds, the forgiveness that we need, how to forgive and how to get forgiveness from others. Every talk was very enriching and it was whatever we did not know, especially the Mass.
the importance of Mass and every part of the Mass, how important it was. It was explained this morning, and I thank the Lord for giving me this opportunity along with my family to attend this retreat. Thank you, Jesus. गीत नंबर A65, A65. Sumiat yami suntos pavya tasoprit mogni alia amche tei tachi kakut bogya mahimam tachi gavya सर्वेस पोरम सोरस्ता आणि आमचो सांभाळणार ख्रिस्ताच्या घुटा मुखान उघडला नवे जीवी देखून तीन भाषी काळजा संभ्रम्या हे बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी सद्या काळाक मेळ दवरला आसा. आयच्या दिसा सुमी आमकां लितुर्जीन बरो संदेश देवाच्या राजांत आमी आसोंक जियोंक तें राज परगड करूंक आमकां आपोवणी दिता. ह्या खातीर ह्या बलिदानांत सुमी आमकां कृपा दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. सुम्याक मेळोवंक आमी आयल्या. आमच्या आपोवण्यांत आमी रासनेन जियोंक देवाच्या राजा कुशीन सुमकोंक मेटां काडूंक तशी कृपा आज आमी मागोवन घेत आसतना ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची मनां आनी काळजां उक्तींकन आमची पातकां वळखोन सुम्या लागचें बुकसणें काकुळट मागोवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसोत बघेन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुट कर, सुमिया काकुट कर, क्रिस्ता काकुट कर, क्रिस्ता काकुट कर, सुमिया काकुट कर, सुमिया काकुट कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता. आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. समूएलाच्या पयल्या पुस्तकाचो आरंभ. रामातायेतांत एक मनीस आसलो. तो एफ्रायमाच्या दोंगराळ प्रदेशाचो एक जुपीत. ताचें नांव एल्काना आनी तो जेरोबोआमाचो पोतू. जेरोहाम एलिहूचो पोतू. एलिहू तोआचो पोतू आनी तोहू एफ्रायमाच्या वंशाच्या जुफाचो पोतू. एल्कानाक दोगी बायलो आसल्यो. एकलेचें नांव हन्ना आनी एकलेचें नांव पेनिन्ना. पेनिन्नाक भुरगीं आसलीं पूण हन्नाक भुरगीं नासलीं.
एल्काना वर्सान वर्स दळबरांच्या सर्वेस्पराक आराधन करूंक आनी बली भेटोवंक आपल्या शहारातावन शिलोक वेतालो. थंय एलीचे दोग पूत होपणी आनी फिनेहास सर्वेस्पराचे येजाक जावन आसले. ह्या दिसा एल्काना बली भेटयतालो. त्या दिसा तो आपले बायले पेनिनाक आनी तिच्या सर पुतांक आनी धुवांक एक एक वांटो दितालो. पूण तो हन्नाक दोडो वांटो दितालो, कित्याक सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली. तरी तो तिचो मोग करतालो. सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली देखून तिची प्रतिस्पर्धीन तिका खेळटली आनी चिडयतली. वर्सान वर्स अशें घडतलें. हर एक फावटी ती सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेतली तेन्ना पेनिना तिका चिडयतली. देखून एक दीस हन्ना रडोंक लागली आनी तिणें जेवंकूय इन्कार केलें. एल्कानान तिचे पतीन तिका म्हळें, हन्ना, तूं कित्याक रडताय? तूं कित्याक जेविनाय? तूं कित्याक कंतिश्ट आसाय? 10 पुतां प्रास हांव तुका सोड न्ही? देवाचें उतार हे. देवाचे गोड उपकार. श्लोक. अर्घा बलिदान सर्वेस्परा हांव तुका भेटयतां. अर्घा बलिदान सर्वेस्परा हांव तुका भेटयतां. सुम्यान म्हाका केल्या बरेपणाक कितें हांव ताका फारीक करूं? सोडवणेचें खूब हांव घेतलो आनी सोम्याचें नांव उलो मारतलो. अर्घा बलिदान सर्वेस्परा हांव तुका भेटयतां. म्हज्यो आंगवण्यो हांव बाळटलो. सभे मुखार सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. अर्घा बलिदान हांव भेटयतलो आनी सोम्याचें नांव उलो मारतलो. अर्घा बलिदान सर्वेस्परा हांव तुका भेटयतां. म्हज्यो आंगवण्यो हांव बाळटलो. सभे मुखार सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. ये जेरुसालेमा, तुजे मदगात सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणान त्यो भेटयतलो. अर्घा बलिदान सर्वेस्परा हांव तुका भेटयतां. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचें राज लागीं पावलां म्हणटा सर्वेस्पर पातकेजिनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मार्का परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. जुवांक धरण बंदेन गेल्या उपरांत जेसू गलिलेयाक येवन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलेया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जातना सिमांक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरान झाड उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. जेसू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षण सपलीं झाडां सोन ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय धांवन चिक्के मुखार वतस ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. ते आपल्या मच्छव्यार झाडां समा करताले. तेच घडये चिंचून तांकां आपयले आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावराड्यां सांगाता मच्छव्यान सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताचे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सादो काळ आमी सुरू केला. क्रिसमसाचो काळ नतलांचो संपलो, पूण देवाचें राज मुखार वेता. जेजूची पयलीं उतरां मार्काच्या वांजेलांत कितें म्हणून आमी विचारल्यार हिंस जावन आसात. आज आमी आयकल्लीं जेजूचो पयलो शर्माव. त्या पयल्या शर्मावान जेजू अशें म्हणटा, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमाना. आनी ह्या देवाच्या राजा खातीर हे मुखार वचचे खातीर आज जेजून सौगां शिसांक आपयल्ले आमी आयकलें. 2 जण सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे आनी 2 जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव.
आनी तांकां आपयत आसतना तांची प्रतिक्रिया आमी पळयल्यार जेजून म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान. तक्षण ते उठले आनी गेले. तांची जाळां साडून गेले आनी दोग जाण तांच्या बापायकी साडून गेले. मुखार बाबा आनी बरी देवाचें रास देव आमकांय स्थापन करूंक आमचे थंयच पयलें आनी उपरांत हेरांतय आनी आमकांय आपयता हर एकल्यांक. आज शिसांक अपोस्तलांक मात न्ही, यासाकांक पाद्रापांक मात न्ही, हर एकल्यांक. पूण आमची प्रतिक्रिया कितें आमी पळय जाय. आमी कशी देवाक प्रतिक्रिया दिता, ताच्या राजा कुशीन कशें आमी समकता. ह्या संवसारांत आसतनाच आज पयल्या वचपान पळया एल्काना दोगी बायलो एकल्याक भुरगीं नात जाल्यारय थंयसर ती देवाचेर विश्वास दवरता. निंदा अपमान आनी तिका मातसो चिडावचें आनी सक्कड मेळ्ळें, पूण देवाचेर तिणें विश्वास सांडलो ना. देव आमचे कडेन आज आमची प्रतिक्रिया विचारता. एक घडी पर आमचे दोळे धांपया. ह्या देवाच्या रासांत आमी कशीं आसा, कशें परगडता. आज तुमी ताची कृपा आमकां दिवं. ती कृपा घेवन मुखार वचूंक फावो करूं. आमेन. गीत नंबर C19. C19. अर्गां बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता. ओपून घे सर्व आमचे तुका आमी समर्पिता. साष्टांग प्रणामान येता तुज्या पायांतळी. संतोषा ओमाळ्यान हर सांज सकाळी. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व आमचे तुका आमी समर्पिता. म्हज्या भावयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक नक्क्या पयशे वास म्हणून घेवन बापा तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो. तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. तोवी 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 दळबारांचो सर्वेस्पो तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खयात.
ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवा असलो ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हळें तुमी समैस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उणो आनी सर्वची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवास आनी जेजूची कुणाक सवतिल्या आमा समयस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सो बरोबर सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदत्ता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ सुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे येसुडीचे माटतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या रासांत आमी आसूंक तें रास आमी परगट करूंक सुमे असो उलो आज आमी घेता आसतना तशी कृपा आमी मागून ताणें शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. त्या सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रसवड सरयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूल कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूल कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शक्ती.
भयणीनो पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत तुवें म्हज्या म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची गीत नंबर D14, D14. Tu somia borboso, tu somia भद्रासो, रक्षक तू दय दिवसो, जिन येजूजा जय दिवसो. पुरीस जिनिये सोभोव झर जाताना ताच्या पोंदा कावसर अरसताना उगडा सोम्या तुजो हांव काडतलो संतोषा वारसलतलो. तूं सोम्या बरबोसो, तूं सोम्या भद्रासो, रक्षक तूं दय दिवसो, जिन येजूजा जय दिवसो. प्रार्थुया. सर पदवीदार देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दिता आसाय. ताचे वरवीं आमच्या जिणेची साल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानू. हे आमी कलतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्व स्पोट तुमची सोवे आसूं, तुमची सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर 18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या अर्गां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत भरत्या भुका तासो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता, विघ्ना आनी वारांनी राखोन व्हरता. सतानी ती जीव कादार दिता, जिविताचे वाटेन सरयता. उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सोम्या अर्गां दिव्या पासोत ताच्या मोगा पासोत भरत्या भुका तासो बाबुड्या. मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दसपंतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र नावी आमेन. मोगाचनो जानेवारीच्या 15 तारखेतावन 18 तारखेपर्यंत 15 तारीख संजेर 5 वरां तावन 18 तारीख आयतारा संजेर 4 वरां पर्यंत कन्नडांत विशेष रितीर आसतली. जानेवारी 15 to 18 कन्नडांत विशेष ध्यानकूटा कन्नडा ध्यानकूटा ह्या रितीरेक तुमकां आमी आपोवणी दिता. जानेवारीची दुसऱ्या हप्त्याची रितीर ही जावन आसा. तुमी येया, हेरांक तिलसिया आनी ह्या रितीरेन भाग घेवन देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमी जोन घेया. देव बरें करूं.
God bless you.